आजकाली तुमका व्हॉट्सॲपांतू एक मेसेज पळोवचे मेळू पुरो. तांच कसं सांगता म्हळ्यार तांणी व्हॉट्सॲप आयलेले खंयचेय एक पिक्चर इमेज या फोटो जे म्हणता आमी त्या आपळ्यारी तुमगेले अकाउंट आसूचे पुरा दुड्डू या रुपये एक पंताची सायबर क्रिमिनल्स काण घेताची म्हण असले व्हिडिओ सुमार तुम्ही व्हॉट्सॲपांत या इतर सोशल मीडियांतू या सामाजिक जालताणांतू पळोवन आसचा पुरो. आजी सायबर सुरक्षा सायबर सेक्युरिटीचे 29चे उपाख्यान म्हळ्यार 29th एपिसोडांतू आमी पळोवया स्टेगनोग्राफी. हे स्टेगनोग्राफी म्हळ्यार कसले म्हणून आमकां माहिती दिताची प्रसिद्ध सायबर सेक्युरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर अनंत प्रभू हन. डॉक्टर अनंत तुमकां आयच्या उपाख्यानात स्वागत. नमस्ते. आता मी या व्हॉट्सॲपाचे स्टेटस नातले अपडेट्स जे आसत तांतू मस्त जणांन घालेल पळयला नातल्यार ते सकाळाके एकल्याक तांणी ट्रान्सफर केलेले या सेंड केलेले मेसेज आसचा पुरो तांतू पळयला. तसं म्हळ्यार खंयचेय एक अननोन नंबर आसून जो आमगेले नोन नंबर आसून जो एक इमेज येता त्या आमी आपळी कुडले त्या डावनलोड जाल्यार तांतू चुकून सायबर क्रिमिनल्स आमगेले अकाउंट आसूचे रुपये या दुड्ड पुरा संपत्ती पुरा तांणी काण घेताची आमकां मस्त नष्ट जाता. हा जेवच्या सांथेच वेळ. Okay. So हाज्या पश्पुड एक काणी सांगूक I want to tell that. ट्रॉय म्हणून एक फिल्म आशिल्लें. त्या फिल्मांतू there are two kingdoms. तांणी एक वॉर फायट करता आसताची. ते वॉर कितले म्हयने की वर्स वत म्हळ्यार फायनली त्या दोन राजांक एक आलोचना येता कसं म्हळ्यार आनी हे आमगेले खंयच्यो आनी एक 10 दीस पुणी चड गेल्यार ह्या वॉर आमी दोन जणे सर्वनाश जावन वी आर गोइंग टू बिकम बँकरप्ट. तेन्ना वन ऑफ द किंग्स तो कसो डिसायड करता म्हळ्यार आमी ट्रूस करुया म्हळ्यार कॉम्प्रमायज करुया आमी. सो ते आनी एक राजाक तो एक मेसेज पेटयता पुरो आमी फायट केलेला इता म्हळ्यार आमगेले पुरात सोल्जर्स एम्युनिशन्स पुरात ऑलमोस्ट नील जाता आसा. सो आमी ट्रूस करुया. त्या राजाक हे कळटा वय करेक्ट हांव ट्रूस केल्यार बेटर म्हण. सो ही सेज ओके फायन. तेन्ना हो त्या रायाक एक रुक्काचे घोडो ते गिफ्ट कर. त्या घोडा नांव ट्रोजान. सो ट्रोजान हॉर्स म्हणून ते नांव आयिल्लें थंय दोकून. सो ते व्हडले घोड काणू तांणी ते ट्रान्सपोर्ट करताची. त्या रायाक भायर खूश जाता म्हाका एक गिफ्ट दिला म्हणून. ते गिफ्ट तो हाणू सिटी सेंटर मदेन तू ते पार्क करता. रात्री कसो जाता म्हळ्यार त्या घोड्या भितर एक्चुअली आशिल्ली सोल्जर्स. तांणी पुरो जन भायर येवन पुरो जाणां न्हिदोन आशिल्ले वेळार त्या कंप्लीट सिटीच्या कोण कोण जन आसाची आर्मीची आसाची पुरो जनाक फिनिश ऑफ करून. सो थंय दोकून तें नांव आयलें ट्रोजान हॉर्स म्हणून. सो बेसिकली ट्रोजान म्हळ्यार कसं ना इट इज अ कॅरियर. इम्पोस्टर तशी म्हणतो मी. इट्स अ कॅरियर म्हळ्यार वॉट हॅज इट कॅरीड इन दिस केस द सोल्जर्स. सो एक व्हायरस कॅरी करू शकता, एक मालवेअर कॅरी करू शकता, स्पायवेअर कॅरी करू शकता. सो एनीथिंग दॅट कॅरीज देम इता म्हळ्यार हांव डायरेक्टली तुमकां मालवेअर पेटोवचें जायना. आय हॅव टू put it into something and give. So that something is called Trojan. So yeah, first must janan use kella, but main scale ari first to use kella Osama bin Laden. So that actually kasa kella the 9/11 attacks jatana. आता मी त्यांचे एक मेल ईमेल हांव तुमकां एक मेल पेटयल्यार तुमी आतां पयर म्हाका एक मेल पेटयला कसो म्हळ्यार रेकॉर्डिंग करूंक तुमी येवका. त्या मेल म्हाका मेळचे पयस फुडें फर्स्ट इट रिचेस द गूगल सर्वर. आतां जीमेलार तुमी पेटयता जाल्यार ते गूगल सर्वरा वचून मेळटा फर्स्ट. तांणी ते फर्स्ट वाजयताच. सो दे वील रीड इट. तांणी ते वाजून तांकां कळटा त्या मेलांत कसो आसा कॉन्टेंट कसो आसा म्हणून. फॉर एग्जाम्पल हांव हांव भोपाला वता आसा म्हाका नॅशनल ज्युडिशियल अकॅडमी देखून मेल आयला यू हॅव टू कम फॉर द लेक्चर. नाव द गूगल नोज Ananth Prabhu is traveling to Bhopal. So travel करके जाल्यार म्हाका कसं जाय म्हाका एक फ्लायट टिकेट जाय. सो म्हाका मेक माय ट्रिपाचे ऍड येता आसता भोपाल फ्लायट टिकेट फॉर चीप. हांव भोपाला गेल्यार थंय म्हाका एक स्टे करता
सो म्हाका यात्रा.com देखून हॉटेल्साचे ऍड येता आसता. एअरपोर्टा देखून हॉटेला वचका जाल्यार म्हाका एक कॅब जाय. ओलाचे यूज दिस कूपन कोड एंड गेट 20% ऑफ. खाण खायना तेजे पयशे जायना. तेंचे रेस्टॉरंट्साचे ऍड्स. सो दिस इज हाऊ दे मेक मनी. आमी लायक तसची आमकां जीमेल तांणी फ्री दिला म्हणून दे नॉट गिवन इट फॉर फ्री. तांणी बेसिकली ते वाजून तांतू कशी ऍडव्हर्टायजमेंट्स करूं जाता, कशी दुडू करूं जाता म्हणून दॅट इज देअर बिझनेस. बट अलॉंग विथ दॅट नॅशनल सेक्युरिटी ऑल्सो इज अ कन्सर्न. बॉम्बाची थ्रेट मेल आसचे पुरो, टेररिझम रिलेटेड मेल आसचे पुरो. सो दॅट इज वाय तांणी एक फावटी स्क्रीनिंग करपाची. बट ओसामा बिन लादेन न्यू दॅट. तो एक बारी बुदवंत एक इंजिनियराचो दॅट ब्रेन ही हॅड. सो वॉट ही न्यू इज हाव डायरेक्टली त्या ट्विन टावर डेमॉलिश करचे मेल निगेले टेररिस्ट ग्रुपा पेटिलारी तांकां कळटा माय गेम प्लॅन. ताका ताणें कशें केलें, ताणें स्टेगनोग्राफी यूज करून मेल पेटयलें. स्टेगनोग्राफी म्हळ्यार ताणें एक इमेजान ते मेसेज हायड करून पेटयलें. सो एक कंटेनर फायला भितर तुमी ते मेसेज घाल पेटोवच्याक आमी स्टेगनोग्राफी म्हणून सांगपाचें. सो दॅट कंटेनर फायल खंयचे म्हणून मस्त जनाक डावट आसता. ते एक PDF आसचे पुरो, एक फोटो आसचे पुरो, एक व्हिडिओ फायल आसचे पुरो, एक ऑडिओ फायल आसचे पुरो. इट कुड बी एनीथिंग. त्या फायला भितर हांव मिगेल मेसेज घालून पेटोवचें. सो हांव तुमकां ते पेटयतना एक PDF पेटयतना ऑर इफ आय एम सेंडिंग यू दॅट व्हिडिओ, नॉर्मली पीपल विल थिंक इट इज अ व्हिडिओ. बट त्या मेसेज घालूक एक सॉफ्टवेअर यूज करता. त्या सॉफ्टवेअरान तूं व्हिडिओ आनी मेसेज क्लब करून पेटोवचें जाता. तुमकां ते रिसीव जाताना एगेन तुमगेलें तें सॉफ्टवेअर आसता. त्या सॉफ्टवेअरान तुमी कसो करता म्हळ्यार एगेन यू कॅन स्प्लिट दॅट व्हिडिओ एंड मेसेज. म्हळ्यार तुमकां तांतून मेसेज एक्स्ट्रॅक्ट करूं जाता. स्टेगनोग्राफी. ओके, स्टेगनोग्राफी तुम्ही सांगल्या ते एक इमेज वापरून कोरयता म्हणून. आता एक टेररिस्टान करचे एक तागेले एक उद्देश दुसरो आसता जाल्यार अशी एक सामान्य मनशाक तसले एक मेसेज पेटोवन कसो लाभ आसा? सो दिस इज अ व्हेरी गुड क्वेश्चन. इता म्हळ्यार आतां प्रॉब्लम कसो जाला म्हळ्यार पुरो जनाले एक दोन फोन आसता. सो अँड हांव तुमगेले फोन म्हाका दी म्हणून सांगला रे म्हाका पळोवका म्हणून, तुमी दिनाच म्हाका. बिकॉज युअर फोन हॅज गॉट पब्लीक अँड प्रायवेट कॉन्टेंट. दिस इज द फर्स्ट थिंग. प्लस तांतू फिनान्शियल डिटेल्स, तुमगेले बँक ट्रान्झॅक्शन्स, एवरीथिंग. आमगेले फोन म्हळ्यार इट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट डिजिटल डिवायस आता आमी यूज करचें. अँड अनेक प्रॉब्लेम कसो म्हळ्यार आतां इफ यू सी the X-rated websites म्हणून आसा, pornographic websites म्हणटात. Unfortunately, some of the surveys तरी कसं सांगता असं म्हळ्यार इंडिया इज द हायेस्ट pornography watching country in the world. आता त्या pornographic sites तू कॉन्टेंट आसता. कॉन्टेंट म्हळ्यार कसं ना, कॉन्टेंट क्रिएटर्स म्हणून आमी आयकताचे. इंस्टाग्रामार तांणी रील्स करताची, युट्यूबार रील्स करतात, फेसबुकार करतात, डान्स करू पुरो, जोक्स करताची. सो दीज आर द कॉन्टेंट दॅट दे पुट. कॉन्टेंट क्रिएट केलेल्यांका दुडू मेळटा. इथं म्हळ्यार खंयचे तुमी व्हिडिओ पळयतना ताचे फुडें एक ऍड येता. त्या ऍडाक तुमकां दोन ऑप्शन आसता, एक वॉच दी ऍड और स्किप दी ऍड. स्किप केल्यार एक 5 पैसे मेळटा, स्किप करणार ताका एक 15 पैसे मेळटा. सो 1 मिलियन व्ह्यूज जाता, यू कॅन इमॅजिन कितले. बट हे असल कॉन्टेंट तुमकां पॉर्न सायटार घालू जायना. पॉर्न सायटार आसचे एक्स-रेटेड कॉन्टेंट, हिडन कॅमेरा कॉन्टेंट. अँड मस्त एक कॉमन मिस्टेक पुरो जनान कसो करचे, तांगेले फोन्स आनी बेडरूम, बाथरूम आनी चेंजिंग रूम घेवन वताचे. ऑलमोस्ट एवरीबडी. ना हांव घेवन वचना म्हणून सांगता ಸ್ವಲ್ಪ जन, बट हांव घेवन वता. एवरीबडी टेक्स एंड गोज टू द बाथरूम. सो युजली आय टेल पीपल, आतां तुमी तुमगेलो फोन पळयला रे, तुमी ते फोन अशी दवराची जो अशी दवराची. कॅमेरा इज ऑलवेज ऑन द टॉप. आतां हांव म्हगेल्या बेडरूमा वतना अशें करून फोन उडोवन म्हगेलो ड्रेस चेंज करता जाल्यार कॅमेरा इज ऑलवेज ऑन द टॉप. हावेवर आय कीप. सो बुदन जन म्हणटा हांव अशी दवरता. कीप इट लायक दीस ऑल्सो ऑन बोथ द सायड. सो स्टेगनोग्राफीन तूं एक मोस्ट कॉमन अटॅक कसो जाता म्हळ्यार तांणी एक स्पायवेअर पेटयता तुमकां, इन वीच इट कॅन स्विच ऑन युअर फ्रंट कॅमेरा ऑर बॅक कॅमेरा विदाउट युअर नॉलेज. सो तुमी कोणी ज्यो व्ह्युअर्स फोन्स घेवन बाथरूमा वता म्हूण असला रे,
तुम्ही ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ಮೈಲ್ ಕೋರ್ಕ್ इथं मला तुमगे व्हिडिओ रेकॉर्ड करता असतं व्हिडिओवरची छंद सो दिस इज वन थिंग सेकंड बेडरूम अंते तुम्ही फोन दवरलारी तुमगे रेकॉर्डिंग जातं ना वाय इज इट रेकॉर्डिंग इथं रेकॉर्ड करता असं म्हणारी दीज पीपल वॉन्ट कॉन्टेंट फॉर द पॉर्न साइट्स आता कोणी जो म्हाका सांगल्यार अनंत तुगेल ते एक ड्रेस चेंज करूच व्हिडिओ म्हाका पेटे म्हळ्यार आय विल नॉट सेंड इट टू एनीबडी बट ही कॅन हॅक माय फोन and he can record that and he can put it on porn site cyber security experts dress changing video 5 million 10 million views vatalta video and imagine the money he'll make so the duddu koru kitiri tani ek korch second name and shame one concept as at miguel phone ansal photos ascha puro which I wouldn't want to post it online so if he hacks my phone and gets that photos he can always blackmail me मग दूर दिनातला तुला अन्ना पेटता नतला राव सोशल मीडियार घालता यू नो दिस इज ऑल्सो पॉसिबल थर्ड त्यांनी कसं करता म्हणारी डेटा इज द न्यू ऑयल आमगेल फोन तू कॉन्टॅक्ट्स असता तांक कॉन्टॅक्ट जाय तांकां कॉन्टॅक्ट्स एक्सट्रॅक्ट करताची ते त्यांनी मार्केटिंग कंपनीज विकताची एक कॉन्टॅक्ट ट्रू कॉलराक 7 रुपये विकेत सो तशी कॉन्टॅक्ट्स त्यांनी घेताची सो ऑल दीज थिंग्स आर डुईंग So basically, steganography tani korche terrorists are using it to hide their communication. Tani ullailala ita manari tumi kanche communication kellare the communication tani monitor karta astach. But tanka tangela communication leak jo chanajmono they hide it into something and they communicate. ताजी कितें एक अनेक कॉन्सेप्ट आसा विच इज कॉल्ड एनक्रिप्शन म्हणून तुम्ही पळोवन आसतलेची व्हॉट्सॲप अंतात एक मेसेज पेटयतना द मेसेजेस आर एंड टू एंड एनक्रिप्टेड म्हणून एंड टू एंड एनक्रिप्टेड म्हळ्यार आतां फॉर एक्झाम्पल जुलियस सीझरान मेसेज पेटयतना फुडें तो कोड वर्ड्सार पेटयत आशिल्लो सो ते पोस्टमॅनाक वाजोवचें जायनाशिल्लें तें कसो मेसेज म्हणून बट ताका कळत आशिल्लें ताणें कसो तें करता म्हणून सो सिमिलरली एनक्रिप्शनात आमगेले टेक्नॉलॉजी कसं जाल्ला म्हळ्यार तुम्ही कसं एनक्रिप्ट केल्यार ते डिक्रिप्ट करूं जाता सम ऑफ द बेस्ट एनक्रिप्टेड एनक्रिप्शन एल्गोरिथम्स हॅव बीन ब्रोकन ओके that AI सुपर कंप्युटर्स इट कॅन बी ब्रोकन अँड ऑल्सो आमकां नंबूचें काही जायना ओके व्हॉट्सॲप सांगता सर युअर्स इज एनक्रिप्टेड अँड कोणाक वता सर वेदर इट इज ॲक्च्युअली एनक्रिप्टेड ऑर नॉट वी आर बिलिव्हिंग इट अँड टेररिस्ट डोंट बिलीव्ह सो तांकां वता सर even if they say it may not be true so they are doing one of the two things एक तनी तंगिलेच एक ॲप यूज करताची फॉर कम्युनिकेशन इथं मला आय हॅव सीन सेकंड तन ते तनी स्टेगनोग्राफी यूज करून करताची सो दॅट इवन दॅट मेसेज तंत मेळ्ळारे मेळूनच तुम्ही तावळ सांगले आता एक ईमेल आम्ही कोणाक पेटयता म्हूण जाल्यार कसले एक नॅशनल सेक्युरिटी विशयाचे असल्यार तांकां ते पुरो वाजिल्यार कळटा म्हूण सांगून तर तितली एक रिस्क फॅक्टर आसतना आमगेली रक्षणाचे मंत्रालय जे आसा म्हळ्यार आमगेले डिफेन्स मेकॅनिझम तांणी कशी वर्क करताची म्हळ्यार कशी ईमेल पेटयता कशी कम्युनिकेट करताची सो अंतू US अंतू अर्पानेट म्हणून एक कॉन्सेप्ट आशिल्लो अर्पानेट म्हळ्यार एक मिलिटरलाइज्ड झोन आनी एक डिमिलिटरलाइज्ड झोन सो मिलिटरलाइज्ड झोनाक तांणी तांगेलेच एक नेटवर्क आशिल्लें थंय मात्र कम्युनिकेशन जावपाचें डिमिलिटरलाइज्ड झोन इज इंटरनेट लायक ब्रीच करू जायना कष्ट एवरीथिंग कॅन बी हॅक्ड बट द थिंग इज इट इज डिफिकल्ट इथं म्हळ्यार एक एक लेयर सेक्युरिटी देखून बायपास जावचें बारीकच जाता ताका आमी कसो यूज करताची सायबर सेक्युरिटीन आमी एक सेक्युरिटी ऑपरेशन सेंटर म्हणून एक सेटअप करता थंय इनकमिंग अँड आउटगोईंग ट्रॅफिक कसं पळय नेटवर्क पॅकेट्स ते पुढे मॅन्युअली त्यांनी बैसून पळयता आशिल्ली कसं पोर्ट नंबर कसं बट नाव AI इज डुईंग इट सो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट इन फॅक्ट सो मिगेल रिक्वेस्ट कसं म्हणा जनांक तुम्ही दय करून एक पेड अँटीव्हायरस तुमगे फोनाक घालता पेड अँटीव्हायरस घाला कसं जाता ड्राईव्ह बाय डाउनलोड म्हणजे कळिना आम्ही एकांची एक वेबसाईट विजिट करताची त्या वेबसाईट विजिट करतना आमी गोतना तशी बॅकग्राऊंड एक फाईल आमगे फोनार डाउनलोड और आम्ही युजली व्हॉट्सॲपांत पुरा कसं करताची तांत आमी एक ऑप्शन दिवन आसताची डाउनलोड मीडिया म्हणून कोणी तुमका एक फाईल पेटयला रे ते ऑटोमॅटिक जावन डाउनलोड जाता तुम्ही त्या ओतून डाउनलोड करता म्हणून बट त्या मेसेजेस आईल तितले सुलभ ना आता म्हळ्यार आता एक म्हाका एक
photo aile and my account gets it doesn't work that way, but photo etta photo even jetari photo has come. Now you have to understand the photo bitter messages. Now there should be something to remove that out. Okay, amalalla the software jai the software, but the software तुम्ही phone anna so तनी एक trigger files म्हणून एक पेटेताच तज्जोटू the trigger file कसं करतं म्हणणार ते आईल सतन ते बाहेर येऊच तसं ते बाहेर येऊन जातं, then after that it works. So it is not impossible, but it is not easy also. It is not something कोणी त्यातशे एक फोटो कान पेटवून अनेकला अकाउंट करू जाणार. So he has to be a very high level attacker, but usually a WhatsApp sono email through very easily येतं. ईमेल आणते ते येतं मी ते फाईल डाउनलोड करून सोडताची ते डाउनलोड केलं सतत आम्ही कम्प्युटर ransomware attack जाऊच्या पुरो hack जाऊच्या पुरो it can happen. So all these things can happen. So मी only request कसं म्हणणार एक पेड अँटीव्हायरस असला तुम्ही फोन आणतो कंचे मीडिया डाउनलोड जाऊच्या पुढे आहे स्कॅन करता ते स्कॅन करताना it will know whether there is steganographic content in it or not. असल्यार तर तेही ब्लॉक करता. म्हळ्यार तुम्ही आता गेले फोनाक रक्षण जावका म्हणून जाल्यार आमी तांचो अँटीव्हायरस केन्नाय आसूका म्हणून पेड अँटीव्हायरस and that antivirus should be updated regularly. Usually आम्ही कसं करताचे की अँटीव्हायरस जो असता पुरो एक ऍप असता पुरो ऑपरेटिंग सिस्टम असता पुरो आम्ही त्या अपडेट करण्याची अपडेट्स अवेलेबल म्हणून तर आम्ही कसं करताची लेटर जो when Wi-Fi is available or tomorrow ते करूनच जाबी अपडेट्स आईल सतत आम्ही have to do because the virus database कसं असतं that signatures it has to enhance it. Only when it knows that's a virus it can block it. For example the COVID आयला COVID येताना the detect कोरका जलारी it should know that it is a virus. No? If you don't know, then how you can detect it? You will think it is normal. So similarly, the steganographic content kolka jalari, whatever it has been put, the database, the virus database has to be updated. The updates, some antivirus updates available. Okay, steganographic cases. तुमगेला मस्ती येऊन अशा पुरो म्हणून हांव लेखता. तुम्ही त्या कशी सॉल्व केले cases? Steganography cases usually where they think that it is steganography, the WhatsApp polo na il pada. They are not steganography actually. मस्त जन दित्ताची मेसेज आयल सतन मला तांका आता WhatsApp खंडापटे फॉरवर्ड जाता असता अशी तुम्ही त्या एक स्टार हॅश वतल्यार तुम्ही बँक झिरो जाता फोटो डाउनलोड केला सो जनाक एक पॅनिक टाइप एक सिच्युएशन त्यांनी क्रिएट करून then I was wondering then इथे असल करताची म्हणून पण इथे असल करता म्हणारे when you are in fear, when I have threatened you, it becomes easy to manipulate you. Not just that, तसं एक व्हिडिओ पेटयताना म्हळ्यार अवेअरनेस व्हिडिओ पेटयताना जत्ता प्रमाण सांगून जन लेखतात ते बदल म्हणून लेखताचे आणि ते फॉरवर्ड करतात ताका चड कमेंट्स आणि लाईक्स मेळतात. दॅट्स व्हॉट तांणी इन्फ्लुएन्सर्स आता कसं जाता असं म्हणारे आय हॅव सीन खंयचे एक सिच्युएशन येयला रे तो ताजे एक्सपर्ट जाता. आता स्टेगनोग्राफी जाल्यार तो सायबर एक्सपर्ट जालो फाय वॉर जाल्यार तो वॉर एक्सपर्ट जाता फाय इन्फ्लेशन जाल्यार तो फिनान्स एक्सपर्ट जाता फाय कोविड आयल्यार तो मेडिकल एक्सपर्ट जाता. दीज इन्फ्लुएन्सर्स आर बिकमिंग एक्सपर्ट्स विदाउट हॅव्हिंग द डोमेन नॉलेज. युजली आता एक एरिया विषयी उलोवपाक जाला आय टॉक ओनली ऑन 2 areas. One is cyber security, one is education because I have qualification in those areas. If you ask me to talk about finance, I can't talk. How can I talk? That's not my area. Of course, me like MBS, but I'm not an expert in that area. So similarly, influencers, most of them have not studied much. They just look good and they can communicate well. And like fan followers like us, they go on talking nonsense in many cases. Of course, there are people who talk good stuff also, correct awareness dittale asachi, but many cases, steganography as chapuro, many so therefore my suggestion is kanche video ailar okay you listen to it but to make fact check karatachi chat gpt to gal ta ek verify karachi jo google awchun ek 2-3 authentic websites ate as ki na mun palayachi otherwise we'll end up ani tante ek sangta mun lekachi so you do this one I've seen tani ta kel satana call forwarding enable jala ekla the video tan ta polono to check तुमगेल फोन अटॅक जल्ला की ना म्हणून कोरका जल्ला रे तुम्ही एक नंबर डायल कराची म्हणून ताड बाप कोरनो तो म्हाका सांगता म्हाका खंयचे कॉल येता ना के इता म्हळ्यार रे इज एनेबल्ड कॉल फॉरवर्डिंग ताका येईल पुरा कॉल्स वता सो व्हॉट्सॲपान एक ऑप्शन आसा इफ आय एनेबल कॉल फॉरवर्डिंग हांव कसं करूं म्हळ्यार अनेकल्या फोनांत जो मिगेल फोनांत
न व्हॉट्सॲप इन्स्टॉल करून तागेल नंबर घालचे OTP म्हाका कॉलार येता हा सो म्हाका OTP येयला तेन्ना ते OTP एंटर केल्यार तागेल व्हॉट्सॲप केल्ले सो I think we have to have an episode on WhatsApp hacking someday so that you understand, how. So basically, steganography matra nahi. It is also WhatsApp ascha puro. It is also email ascha puro. Ya pura linked javan asta. So these are all the modus operandi which cyber criminals use to attack the end user. अशें तुमी काय सांगलें आतां व्हॉट्सॲप करतना तसलं पुरो कॉल फॉरवर्ड जेवचे ऑप्शन प्रमाण चढती लोकांक या पुरो कशी जेत्ता कशी कोरका एश जेल्ल्यार कशी आमी वापस म्हाका येवका म्हणे गोतना आमकां कसं गोतस एक व्हॉट्सॲप ओपन करचे मेसेज पळोवचे ते फॉरवर्ड करचे चढते टॅच करचे फॉरवर्ड करचे तशें निमित्त आकी एक व्हॉट्सॲपा विशयी एक्स्ट्रा माहिती जावका या चड माहिती जावका जाल्यार तांणी कशी पळोवत ताचे कितें आमी एक एपिसोड sorta. Yeah, I think we'll have to do an episode on that because there is so much to talk about. So tech killer, I think people will be very useful. It'll be very useful for them. One, and second, cyber dost म्हणून एक Ministry of Home Affairs एक Twitter handle social media पुरा आसा त्या रेग्युलरली जनान पळयता आसता सायबर दोस्त म्हणून I4C म्हणून एक आसा सो त्या होम अफेर्साची थंय पुरा तांणी अवेरनेस असल पुरा मेसेजेस मागीर खंयचे फेक मेसेज असल पुरा सर्क्युलेट जाता जाल्यार फॅक्ट चेकिंग त्या पुरा तांणी घालता आसताची सो जनान त्या एक पळयता आसता आमगेल कर्नाटकान ते पुलीस डिपार्टमेंट लायक तसले मेसेजेस कोण घालता आसताची त्या पुरा बट ओनली थिंग इज ते रियल की फेक म्हणून तांणी पोर्टल वचून पळोवप इथे म्हणल्यार म्हाका एक व्हॉट्सॲपान एक मेसेज आयल्यार वी कांट बिलीव दॅट आय वॉट गो टू दॅट पर्टिक्युलर हँडल ते ब्लू टिकर्स की म्हणून पळोवप त्या अकाउंटान तूं करेक्ट अकाउंट जाल्यार मात्र तशें जाल्यार त्या व्हॉट्सॲपान तूं ह्या सायबर सेक्युरिटी विशयार एक फॉरवर्ड जाल्लेलें म्हणून हांव सुरेख सांगलें त्या कसं म्हणल्यार आनी तो फोटो डावनलोड केल्यार अकाउंट हॅक जाता मग तशें काय तितली सुलभ ना म्हण म्हणची तुमी द चान्सेस मे बी 0.0001% म्हण तितलेची बट इट्स नॉट इम्पॉसिबल इट इज पॉसिबल बट आईल सत्ता ना तशें करूं जायना तशें मस्त जाणां मस्त आलोचन कोण भिवका म्हणटा इतले वेळ स्टेगनोग्राफी ह्या विशयार संपूर्ण माहिती दिले डॉक्टर अनंत प्रभू हांकां हांव धन्यवाद सांगता डॉक्टर अनंत तुमकां मस्त धन्यवाद तशीच आमगे सायबर सेक्युरिटीचे सर्व वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करूं म्हण मागता